प्रमाणात बार्तिमेव हो कुड्डो जेजू येता म्हूण आयकतूच व्हडल्यान बॉम्ब मारता आनी म्हणटा, दाविदाचे पुता म्हजी काकूत कोर. जेजूक तो अळकता. जेजू म्हणटा, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? गुरुजी, म्हाका नव्यान नदर येवशी कोर. जेजू ताका म्हणटा, वच, तुज्या भावाट्टान तुका बरो केलो. आनी रोकडीच ताका नदर आयली आनी तो ताचे बरी चलूंक गेलो. बाबा भयणानो, हो कुड्डो तरी पूण तो जेजूक अळकता. तो आयकता खरो, पूण जेजू कळकून व्हडल्यान बॉम्ब मारता, दाविदाचे पुता म्हजी काकूत. आमकां दोळे आसात, पूण जायते फावटी आमकां हेर सगल्यो वस्तू दिसती पडटात, पूण जेजू दिसती पडना. बाबड्यानो, ह्या कुड्ड्या भाशेन, बार्तिमा भाशेन आमी मागणें करची गरज, दाविदाचे पुता म्हजी काकूत कोर. आमी ह्या संवसारांत जायत्यो वस्तू पळयल्या, पूण हांव तुका पळयना. ह्या गोंड्यांनी, ह्या मनशांनी हांव तुका पळयना. म्हजी काकूत कोर, म्हाका बोगोस. पळय बाबड्यानो, देवाचे काकुतीक उलो मारुया आनी आमी जेजूक पळोवंक आमकां नव्यान नदर येवशी कोर म्हूण मागुया. आनी जेजू आमच्या भावाट्टा प्रमाणे आमकां बरी करतलो. आनी जें बार्तिमाक म्हटलें तें आमकांय म्हणटलो, वच, तुज्या भावटान बरो जा.